गुड इवनिंग गायज, वेलकम बॅक टू अ फ्रेश न्यू व्हिडिओ. तर आयज आसा सॅटर्डे आनी पावसूय मातसो पडटा. प्लस आयज म्हटल्यार मातसो आमची हिमालयान काडून म्हटल्यार भायर सरया, खंय तरी मोटो व्लॉग करुया. आनी खंय वयता हांव, तर हांव आतां वयता तेरेकोल सायडीन. जस्ट भायर सरला घरा कडल्यान एक 4:30 सुमार. जो हांवें लास्ट टायम पडलो त्या हिशोबान 4:30 जाल्लेली. आनी हांव आतां पावला सद्या खातीर शिवोले. आनी शिवोलच्यान मागीर फुडें असो मांद्रेच्यान, हरमलच्यान, आरांबोलच्यान हांव वयतलो तेरेकोल. तर खूब दिसांनी आयज हांव मोटो व्लॉग घेवन येयला, खूब दिसांनी. ताका लागून आयची व्हिडिओ तुमी खूब लायक करा, कमेंट करा आनी शेअर करा तुमच्या फ्रेंड्सां वांगडा जेंकां बायक रायडींग किंवा ट्रॅव्हलिंग खूब आवडटा. आयचो स्पॉट हांवें म्हाज्या चॅनलाचेर हेज्यान पयलीं सुद्दां दाखयलेलो आसा, तो ह्या फावटी सुद्दां हांव परत दाखयतलो. ह्या व्लॉगान हांव तुमकां ड्रोन शॉट्स दाखोवंक शकचो ना, कारण आयज मातसो पावस पडटा. वो हांव कॅमेरान दिसता. बाय द वे, हांवें वायझर चेंज केला म्हाज्या हेल्मेटाचें. वो आनी खंय वयता काय लेफ्टानच्यान पडोंक जाय काय हेका, तांकां कळना. आतां 4 व्हिलर सपोज लेफ्टान काडटले मागीर ढम्म करून मारतले गाडी तेंचेर. चुकोन सुद्दां मातशी सुद्दां लेफ्ट मारीत न्हू, सोमते व्हाळान. आय होप ऑडियो सॅम्पल सारके येयल्या पुरो. कारण की हांवें तेजेर एक जुगाड केल्लो आसा. जुगाड हांव जो कॅमेरा यूज करता तो DJI एक्शन 2 दिसता. हय, एक्शन 2. आनी तेका मायकाचो खूब इश्यू आसा, प्लस स्टोरेजाचो इश्यू आसा तेका. पावसान म्हणटात तें वातावरण सारकें बेस्ट जाता, सामकें बेस्ट. गरमी ना, कांय ना. बट पावसान फाटीं कितें जातालें, वत येतालें आनी सारकी गरमी म्हणटा ती सोंसना पळय, तसली गरमी पडप पाडट्या गरमेचेर. बट कांय ना, आयज मातशें थंड आसा. आयज आमी वयतात आमची हिमालयन घेवन. खूब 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 दिसांनी, सारकी खूब दिसांनी. लास्ट हांव घेवन गेल्लो ती तिलारी, बट तेज्या उपरांत खंय ना वचों हांव, गाडी घरान आसली. आतां ओन्ली थींग हांव ह्या पावसा कडेन रिक्वेस्ट करता की खूब पडोनाका घरा येवच्या टायमार. आतां सोड, आतां मातशी विजिबिलिटी आसा, बट मागीर काय कळचें ना कितें जाता तें. आय होप म्हाजी ऑडियो तुमकां सारकी क्लियर आयकोंक येता आसतली, कारण ह्या कॅमेराचेर हांवें कितें तरी जुगाड केल्लो आसा मायक रिलेटेड. बिकॉज युट्यूबाचेर हांवें खूब चॅक केल्ले आनी ऑलमोस्ट म्हाका 2 वर्सां जालीं हांव हें करता, तेजेर खूब रिसर्च करता की तें कशें कितें सॉल्व करपाचें तें. बट तें सॉल्व जायना. बट देन हांवें एक सोल्युशन सोदून काडला तेका. एक ट्रायल घेवया म्हटलें करून, खरोच तो चलता काय ना जो जुगाड केला तो हांवें. बट देन ते दिसा हांवें ट्राय केलो तो जुगाड आनी फायनली तो सारको चल्लो. बट आतां हांव हिमालयन चलयता आनी तुमकां खबर आसतलें, जे कोण हिमालयन ओनर्स आहात, विंड ब्लास्ट खूब बसता. गाडयेचो हायट चड आसा, ताका लागून म्हाजी जी सिटींग आसा ती मातशी वयल्या पोजिशनार जाता. सो आतां पळोवपाक गेल्यार हांव गाडयेच्या, त्या वॅगनर गाडयेच्या ऑलमोस्ट रुफाक पावता. सो ह्या विंड वाजरा वयल्यान विंड ब्लास्ट डायरेक्ट तोंडार येता म्हाज्या. बट ऑडियो येवपाक जाय क्लियर. आनी जर तुमकां हो जुगाड हांवें कितें केला तो तुमकां जर कळपाक जाय, स्पेशली दोज हू आर ओनिंग अ DJI एक्शन 2 मोटो व्लॉगिंग कॅमेरा, जाल्यार ह्या व्हिडिओच्या कमेंट सेक्शनान तुमी फूल कमेंट करा की तुमकां व्हिडिओ जाय म्हणून. आतां इंग्लिशीन सांगता, इंग्लिशीन कित्याक आनीकूय ऑडियन्स पळोवपाक शकतात, कारण DJI 2 आसा हांगासर. So those who want the jugaad that I have done on this DJI Action 2 to get very good audio samples using an external mic while doing a moto vlog, if you all want that jugaad, if you all want that solution that I have got out, then please comment into this video and I'll get that video for all of you guys. तर आतां हांव तुमकां सांगता पावलो खंय, आगारवाड्या पावलो. आगारवाड्या आनी रस्त्याची परिस्थिती
ही तुम्ही पळोवंक शकतात रस्त्याची पडले पाड. तर गायज पावस स्टार्ट जाल्लो आसा बारीक बारीक. आतां म्हाजी स्पीड आसा 80 आनी विंड ब्लास्ट पळोवपाक जाय कितलो येता तो ऑडियोन. म्हाज्या हिशोबान येवपाक जायना, बट देन यू नेवर नो. आनी पावस गायज वाडलेलो आसा, फूल मजा येता. पावस मदींच वाडटा मदींच कमी जाता, मदींच वाडटा मदींच कमी जाता. म्हाका दिसता गायज हांवें मातशें पेट्रोल घातलेलें बरें. ऑल्दो पेट्रोल आसा, बट तुमी जाणात जेन्ना खंय बी वयता तेन्ना कितेंय बी जावं शकता. सो बेटर प्रिकॉशन घेतलेलें बरें. मातशें पेट्रोल घालुया गाडयेक, रिस्क नाका. जीपे आहा मरे? हां ना जातलें रे. ना मागीर कार्ड मारया जाय जाल्यार. 200 कर म्हाका. पावस आयच्यान सुरू दिसता परत. चवथी कडेन होच धरतलो. फाटल्यान गाडी आहा. जालें. तर गायज पेट्रोल घातलें. म्हाका फक्त एकूच भंय आसलो टाकी उगडटली काय ना ती. बट घरा कडेन हांव ती टाकी मातशी रिलॅक्स करून येयलो. मातशें करचें पडटा म्हाका. रेनकोट सिटान घालचो पडटा, कारण ना जाल्यार पॅन्टीन वयता उदक धेंगांच्यान आनी सगळी पॅन्ट जाता वली. आनी जर मदींच खंयसर पावस गेलो, रेनकोट काडले फोटो काडपाक, आनी जर फोटवान तुमी पळोवन म्हणटाले म्हाका की हो आनी कितें मुतला म्हणटाले म्हाका तुमी पॅन्टीन. पोंचोच आमचो बेस्ट खरो म्हणजे. ते चेनीचे जॅकेट बी ते कांय फायद्याचे नासता. ते चेनींच्यान उदक वयता सगळें भितर आनी मागीर तो फूल भिजता आख्खो. कांय अर्थ ना 1200 हे घेवपाचे ते रेनकोट 1500 बी. बेस्ट म्हटल्यार हो पोंचो 250चो फूल पैसा वसूल. खंयूय घालून चल. शेतान वयता शेतान चल. आनी पॅन्टी म्हणून तसल्योच त्यो, तांकां आसता स्टिचींग आनी धेंगांच्यान उदक वयता भितर. ताका लागून हांवें तो मातसो धेंगा पुरतो तो आत्तां. आनी एकटो कितें केलें, मदींच रावलो स्विफ्ट घेवन फ्रेंडाक अडकिवपाक. आरे बाबा फाटल्यान पळय मरे हांव आहा तो. आनी त्याच टायमार हांवें पाड पडलो, कॅमेरा बंद केलो. टायमींग पळया कसो आसता तो. मग एका जाग्यार पावस पडटा चड आनी फुडल्या 100 मिटराक पावसूच ना. म्हणजे पडटा पावस बारीक चिरी मिरी करून. आनी गायज लास्ट संडे हांव हांगासर येयल्लो ह्या जाग्यार. हांगासर भोमान म्हणटा आनी हांगासरल्यान हांव भितून गेल्लो. आनी हांगासर म्हणटात तो आरांबोल डॅम म्हणून एक प्लेस आसा. हांवें हेचो व्लॉग घातलेलो आसा. जर तुमी तो व्लॉग पळोवंक ना जाल्यार तुमी मातसो वचून पळोवचो. हांव तुमकां तो व्लॉग असो वयर आय बटनान मेळटलो. तो व्लॉग तुमी वचून पळोवचो. आयज म्हाका दिसता पावस सारको चड दाटोन पडटलो कसो दिसता म्हाका रातचो. आनी हांगासर फूल तळे जाला तळे. भाऊ आपलो रावला आपले गाणी न्हाणयत म्हणून. हो आवय पावस वाडलो सारको. आनी वारोय मारता. वारो कित्याक मारता, आमी आतां सारके कोस्टल एरिया कडेन लागीं आहा. आनी हो आमचो गोंयचो चॅकपोस्ट हांगासर. आनी ह्यो आमचो किरण पाणयाचो ब्रीज. आनी पावस सारको गायज दाटला. हेवी सारको. हेवी म्हणजे हेवी. तुमकां मातसो दाखोवया पावस. हांगा मातसो चड कचरो हो दिसता म्हाका, कित्याक खबर ना. बट लेट्स टेक अ हॉल्ट फॉर सम टायम. गाडी चालूच साणया, कित्याक खूब दिसांनी भायर काडल्या मातशी आसोनी. आनी गायज तुमी पळोवपाक शकतात फूल सारकें दाट जाल्लेलें आसा. फुडें म्हाका कांय दिसना. थंयसर कोण तरी गरयतात. आनी हयसर एक ग्रावंड आसा. खुबशे जाण खेळटात थंयसर क्रिकेट बी. हे सायडीनूय सारको पावस दाटला फूल सामको. आयज मातसो म्हटल्यार करया व्लॉग परत.
आनी सिरियसली घेतलां अशें यूट्यूब. सो तुमी मातसो म्हाका सपोर्ट करचो. हांव तुमच्या खातीर अशे विडियोज हाडीत रावतलो. आनी सिरियसली घेतल्या कारणान म्हटले हो व्लॉग सोडपाक जायना. मोटो व्लॉग करतात खूब दिसांनी. आनी हांगासर गायज तुमकां नुस्तेकार बी खूब कितें कितें घेवन बसता. हांगासर गाडे आसात. आनी हांगासर वडा पाव म्हणटा पळय तो सॅक्सी सारको. टू गूड. येतना येतलो हांव ह्या गाड्याचेर. टू गूड करता सारको. ती तेंची सुकी चटणी आसता पळय, आहा हा बेस्ट. सारको एक हे कसो पिझ्झाचेर कशे टॉपिंग्स आनी चिली फ्लेक्स बीन आसता, टेस्ट कसो एनहान्स करता तशें सारकें. तो जर चटणी ना तेंची सुकी चटणी जाल्यार वडा पाव इज नॉट वडा पाव. पावस आतां सारको झमझमीत लागता. सामको झमझमीत फरफरीत करकरीत चरचरीत. गुणे मारलेले शेकारो आसता पळय, शेकारो पेबल्स म्हणटा पळय बारीक गुणे, तो सारको मारलेलो अशें पाटा पाटा करून हातीर बसता. तेरेकॉल एंटर करच्या पयलीं हो एक चॅक पोस्ट मेळटा. ताळ्याक कितें जालें रे. होंडा सिटी सुशेगाद देंवता सकयल. आतां ट्रक वालोय थंय मदीं रावला. आनी बाई आमचो फाटीक येता. आमचो घोडो फाटीं येना. कितें जाता काय, रोड रेज जाता दिसता. रोड रेज. आतां हो तेरेकॉलचो चडाव. हांगा मातशें होन बी मारून येवपाचें बाबा येताना. कित्याक वयर तेरेकॉल फोर्ट आसा पळय, थंयसर खुबशे ट्युरिस्ट येतात. आमकां तेरेकॉल फोर्ट वचपाचें ना. आमकां हांगासरल्यान गाडी काडपाक जाय वयर. तेरेकॉलाची जी पार्किंग आसा पळय ते सायडीन ही पळय आहा तेंची पार्किंग. आनी पार्किंगेंच्यान तसोच फुडें वचोन ही पळय ही वाट वयता. ह्या वाटेन भितर वचपाचें सुशेगाद. मातसो चड हें कशें आहा, गडाबडा रस्तो आहा, गडाबडा. आमकां भोग धाडोवपाचें ना. मातशें उबें रावन या. आतां झाडां पेडां कवाथे लायल्यान लोकांनी. कवाथे म्हणटा माडाची झाडां धाकटुली तीं. आहा हा हा. आनी लोक कोण तरी आसात दिसता. आमकां लागता हम लोग लेके आया हिमालया लेके आया. हें पळोवंक शकतात तुमी. हांगा कसलें ऑफ रोड आनी कितें आहा तें. वयर हरशीं फोर व्हिलर येता बट हाडपाची ना. लागों शकता बंपर कानार मारून व्हरचो पडो हांगा. एंड येस, वी हॅव रिच्ड द प्लेस. दीस इज द प्लेस गायज. चॅक दीस. कंप्लिटली हेवन. आनी म्हाका आतां दिसता ड्रोन हाडूंक जाय आसलो कसो. आनी थंयसर गायज वॉटरफॉल जाला. वॉटरफॉल धाकटुलो वॉटरफॉल. आनी एक गोश्ट म्हटल्यार हांगासरल्यान तुमी जर बायक घेवन वयतात जाल्यार मातशें सांबाळून वचात, कित्याक पडों शकतात. ही फूल खडपी एरिया आसा. आनी हांगासर वॉटरफॉल वता बारीक. कुछ अलग ही फील आ रहा है बॉस. सर वी हॅव रिच्ड आर स्पॉट. आणि गाडी इथे आपण लावूया. पाण्यामध्ये नको, पाण्याच्या बाहेर लावू. इकडे येस. तर हो आयचो स्पॉट. असो हांव रेनकोट घालता कारण उदक गेलें जाल्यार डायरेक्ट भोगापुंजान सकयल. पावस बारीक शिडशिडटा. हो फूल पावस दिसता. थंयसर लोक गरोवपाक वयतात. ते कोंकण काडा बीन आसता पळय त्या टायप आसा हे मातशे. बट मातसो बिची सायडीन. हांगा हरशीं सुकती आसता, वचोंक मेळटा. शेक बीन आसताले हांगासर धाकटुले. आनी फाटली विडियो जर तुमी पळोवंक ना, थंय एक बुलेट पडलेली आसली त्या खडपांनी, ती काडली न्ही. थंयसर तो वॉटरफॉल आहा. आयज मात वारो मारिना, नाजाल्यार तो रिवर्स जाता वॉटरफॉल, डायरेक्ट वयर येता. आनी ही आमची हिमालया रुबी डार्लिंग. ही है अपनी रुबी डार्लिंग गाईज. आमचे रुबी डार्लिंग घेवन हांव येयला तेरेकॉल गाईज. तेरेकॉल व्यू चॅक करा गाईज. व्यू
बेगीन भायर सरता, कारण पावस मातसो थांबना कसो जाला आनी टायमूय खूब जाल्लो आसा. आता टायम कितको जाला रे? अरे हां, सारकी 6:15 जाला. म्हटल्यार हांगा भायर सरया. तर गायज हे जे तुमकां फुडल्यान दिसता ते सगळे तेरेखोल फोर्टाची एरिया. सो व्लॉग गायज हांव मातशे वेळान कंटिन्यू करता. तर गायज हांव घरा पावलो, बट व्लॉग कंटिन्यू करपाक पावलो ना कारण कॅमेराची बॅटरी फूल डावन जाली आनी ताका मातसो पावसाक लागून प्रॉब्लम जालो. तेजो जो पावर बँक आसा तो चलना जालो कॅमेराचो. ताका लागून हांव व्लॉग कंटिन्यू करपाक पावलो ना. डायरेक्ट घरा येवन कॅमेराचें करचें पडलें ऑपरेशन आनी ऑपरेशन जाल्लें आसा सक्सेसफूल. म्हाका दिसलें की हो कॅमेरा गेल्ल्या भितर आसा, बट आय वॉज एबल टू रिकवर इट. सो मेळोया खंयच्या तरी नॅक्स्ट विडियोन बेगिनाच. तर चॅनलाक करा सबस्क्रायब, ह्या विडियोक करा लायक. तुमचो कितें कमेंट आसा, तुमच्या कितें मनान आसा तें तुमी कमेंट करूं शकता. आनी मेन म्हटल्यार हे विडियो खूब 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 शेअर करा आनी म्हाका असोच सपोर्ट करत रावा.